हॅलो. आं, हांगा आयकना, भायर वचून उलयता. ओ, ही पातोळी माय न्हय. माये, तुमी इतले बेजार जावन आशिल्ले हांव येद्दोळ पळयलें ना. कशें जालें माये? काय ना विट्टू मामा, म्हाका आत्तेक मसाज आयिल्लें. तांतू मेगेल्या अकावंटात दुड्डू पुरो कट्ट जाला म्हूण मसाज आयलें. ते कशी कट्ट जाला, कसला कट्ट जाला म्हूण गोतना मामा. कोण आनी मुगो म्हणून कळतना. Oh my God. ओ माये, तितलेंच वे? तें कशें ना, प्रति बँकाक आसना वे, एक कस्टमर केअर म्हूण सांगून एक आसता. तुमी त्या कस्टमर केअर नंबराक कॉल केल्यार जालें. तांणी सांगता ती तुमगेले अकावंट ट्रान्झॅक्शन्स पुरो सांगता ती. खंय खंय दुड्ड कट्ट जाला, कितले दुड्ड कट्ट जाला, कशी दुड्ड कट्ट जाला, पुरो सांगता ते. तुमी तांकां कॉल करायची. हां, thank you Vittu मामा. ते एक नंबर मेगेले फोनान तुका दियात, हांव उलयता. हां, जायत माये, हांव करून दिता. हांगा दिया तुमगेलो मोबायल. जायत माये, तुमी त्या कस्टमर केअराक फोन करायचे. हांव येता. Welcome to X Bank. If you want to talk in English, press 1. ಕನ್ನಡಕ್ಕಾಗಿ ಎರಡನ್ನು ಒತ್ತಿ. आमची केल्यान तुमकां उलोवंक जाल्यार तीन ಒತ್ತಿಯಾ. हां, आमची गेल्यान तुला इतके जायत तीन वत्ती या टाक कसं ना घे तीन. तुम्ही आमची केल ऑप्शन ಒತ್ತಿಲ್ಲ. तुमकां स्वागत करतास. ಹಾಂ, ಜಾಯ್ತು ಮಾರಾಯ. ಮುಖಾರ್ಸಿ ಒದ್ದಿ ಒದ್ದಿ मेगेल ದುಡ್ಡು ಕಟ್ಟದಲ್ಲ म्हण हांव आसा. करंट अकाउंट जाल्यार एक ಒತ್ತಿಯಾ. सेविंग्स अकाउंट जाल्यार दोन ಒತ್ತಿಯಾ. ಕರೆಂಟ್ ಅಕೌಂಟ್? ಕರೆಂಟ್ ಆಫೀಸ್ ಅಂತ ಆಸುಚೆ मेगेल ಅಕೌಂಟ್. मेगेले ಬ್ಯಾಂಕ್ ಅಂತ ಸುಚೆ. ಸೇವಿಂಗ್ ಕಿಮ್ಮಣು ಸೇವಿಂಗ್ ಒತ್ತಿಯ. ಹ್ಞೂ, ದೋನಿ ಗೆ ಒತ್ತುಂಗೆ. तुमगेल दिक्कन कसने प्रतिक्रिये आयल ना. हांव तुमगेले प्रतिक्रियेक रक्तास. ರಾಬ್ ಮಾರಾಯ, ಒತ್ತಿತಸ್ತಿಕೆ ರಾಬ್. ದುಡ್ಡು ಗೆಲ್ಲಲ್ ಮಗೆಲೆ ಅರ್ಜೆಂಟ್ ಹಕ್ಕ. मोबायल बँकिंग विशयी जाल्यार एक वतया. इंटरनेट बँकिंग जाल्यार दोन वतया. विंगड कसने ट्रान्झॅक्शन जाल्यार तीन वतया. अय्यो, कसं ಒತ್ತುಚ ಬಾತ? फस्टाचे दोन कसं म्हणून ना, हांव तिन्हीच वतिता. हें अकाउंट तुमगेलेंच जाल्यार एक वतया. हें अकाउंट तुमगेले बामणाल जाल्यार दोन वतया. तुमगेले कोणाले न्हय, कोणाले दुसरेल जाल्यार तीन वतया. कोणाले म्हूण गोत ना जाल्यार नुतू बैसा. मेगेलेंच माराया, मेगेले अकाउंट. मेगेल बामणाल दुड्डू गेल्यार हांव कसले टेन्शन करता? घे, एक वत्तिता. क्रेडिट ट्रान्झॅक्शन जाल्यार एक वतया. डेबिट ट्रान्झॅक्शन जाल्यार दोन वतया. खंयची ट्रान्झॅक्शन म्हूण गोत ना जाल्यार तीन वतया. हें कसं की काट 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 म्हणता असं कसं म्हणू कळताना. कसं वत्तूच म्हणू गोत ना. तीन वत्तूच लायकी म्हणाका. कार्ड ब्लॉक करची जाल्यार एक वतया. मोबायल बँकिंग ब्लॉक करची जाल्यार दोन वतया. एटीएम पिन चेंज करका जाल्यार तीन वतया. आधार लिंक करका जाल्यार चार वतया. नेफ्ट रिलेटेड आसल्यार पांच वतया. कस्टमर केअर एक्झिक्युटिव्ह लागी उलोवका जाल्यार स वतया. प्रिवियस मेनूक येवका जाल्यार सात वतया. एक होती, दोन होती, तीन होती, त्यान जाल्यार चार होती, पांच होती. तावळी खाली एक आनी दोन मात्र आशिल्लो. आतां एक, दोन, तीन म्हणून सात वर गेला. सन ऑप्शन म्हणून म्हाका विसरून गेलें. असो स वतिता. Welcome to customer care. तुमकां हांव कशी हेल्प करका? हां हां हांव तुका राखता आशिल्ली, तुका राखता आशिल्ली. तुगेले गे उलोवचें काम आशिल्लें म्हाका. इतले वेळ त्या वती, ह्या वती म्हूण पुरो जावन गेलें. न्हीद पडलेलें. आतां उठयलां हांव. हां, आसो मागीर. आतां तुमी न्हिद्दे दाखोवन उठो येत. तुमगेले प्रॉब्लेम कसो म्हूण सांगाची. तें कसं म्हणल्यार रे, हांव सकाळींच मातसो पुरो रेडी करून दवरलेलें. ताका वाटूच्या वचर मिक्सी वायट जाला. कसं करचें म्हूण कळतना. माय, हांव मिक्सी रिपेरी करतलो न्हय बँकाच्या. बँक रिलेटेड कसं न्ही तुमगेले क्वेरीज आसल्यार म्हाका सांगाची. हो, आत्त उडगस जालें. हांव बँकाचे विशयाक कॉल केलेलें. होय होय, म्हाका त्या वतयाची, ह्या वतयाची म्हूण सांगून सांगून कसला कॉल केलेलो म्हणून विसरून गेलें. विशय कसो म्हणल्यार रे, मेगेल्या अकावंटान तशें दुड्ड कट्ट जाला म्हणून म्हाका जे मसाज आयले. ते कशी कट्ट जाला म्हूण कळटा की तुमकां? हां, जायत माये, कळटा. तुमी तुमगेले अकावंट नंबर सांगाची. ना मामा, त्या सकट दिवं जायना. मागीर बामणान सांगला कोणाक गुर्त ना तेलांक पुरो तुगेलो अकावंट नंबर दी नाका म्हण सांगला, हांव दिना. हो, तशी जाल्यार सांगचें जायना मागीर. अकावंट नंबर जावं कतीची सांगका जाल्यार. हो होय वे, जायत दिता अकावंट नंबर. जाल्यार तुमी कोणाक सांगू नजे, जायत वे? घेयाची अकावंट नंबर 654. जायत मागीर, हांव कसन म्हूण पळोवंक आनी सांगता. तुमी लायनार रब्बा. हांगा लायन ना मू, खंयची लायनार चून रपका? माय माय, खंय गेली आनी? हां, हांगा आसा, हांगा आसा. सांगा मामा. वय माय वय, हांव तुमगेलें अकावंट स्टेटमेंट पळयलें जाल्यार. जाल्यार कसन मामा? सांगाती, वग्गी सांगाती. विषय कसन म्हळ्यार तें तुमगेल्या अकावंटा दाखोवन दुड्डू कट जाल्लें न्हय, क्रेडीट जालेलें. क्रेडीट म्हळ्यार तुमगेल्या अकावंटांत येवन दुड्डू पडचें, क्रेडीट जालां तें. हो, दुड्डू घाल्ला वे? घाल्ला जाल्यार आसो, कितले घाला? हे हांगे गो चिके. हें कसं ना बा, आनी आजी इतली प्रिती रापयता आसा ती वता आनी म्हगेल्या अकावंटात दुड्ड आयलें हांकां सांगना. हांव कस्टमर केअराक मागीर येवन उलयता. हां, येते. आयले आयले. ए, तुगेल मोबायलान तूं दुड्ड आयलेल मेसेज आयला की पळय. हां, म्हगेल्या अकावंटात दुड्ड आयलें हांकां कशें गोत्तू? म्हगेल्या अकावंटात दुड्ड आयलें तुमकां कशें कळ्ळें? ते तुगेल्या अकावंटाक दुड्ड गेल्लें हांवच गो. Oh my God. ते दुड्डू घालल तुम्ही वे? आज वरेगे म्हगेल्या अकावंटांत एक रुपये घाल नाशिल्ली, आज तुमी अकावंटात दुड्डू घाला वे? कितले घाला? तें तें आतां पुरा कडेन डिजिटल बँकींग न्ही गो, तशी हांव म्हगेलें मोबायलान एक डिजिटल बँकिंगाचें ऍप ट्राय करता आशिल्लो. तें समो काम करता की ना की म्हूण पळोवच्याक तुगेल्या अकावंटाक दुड्ड पेटयलें, तितलेंच. हो, तशी वे? असो असो, व्हड ना. तशी ट्राय करता उराचे म्हगेल्या अकावंटाक कांय तोंदरे ना. जाल्यार कितले रुपये घाला तुमी? तें तूं आत्तां सांगता आशिल्लें न्हय येद्दोळ तुगेल्या अकावंटाक हांव एक रुपय वरे घाल न्ही म्हूण सांगून, ताकाची आज हांवें एक रुपय घाल्लें. अयो देवा, घालची घाल्ला एक रुपये वे घाल्लेले? आनी तुका फोनांत कसं नाही उलोवच्याक आसल्यार उलोवंक घे, हांव वता. आतां पुराय डिजिटल जावन गेला. आमी कोणाकय दुड्ड दिवका जाल्यार, कसं नाही करका जाल्यार, आमी बशील कडेकय एक मोबायल वत्तुनूच कर येता पुराय. जाल्यार हें डिजिटल बँकिंग करतना आमी तितले जाग्रत आसका ना. जायत, हांव आतां वता. इतले वेळ ते कस्टमर केअराले उरलो न्हू, म्हगेलो टायम जावन गेला. आतां रांदप करूं आसा. तुमकां हे व्हिडिओ लायक जाल्यार एक लायक दियाची. तशीची आनी काही कोणी कोंकणी टीव्ही सबस्क्राईब जायनी जाल्यार आत्तां वचून सबस्क्राईब कराती. तशीची हे व्हिडिओ तुमगेले फ्रेंड्सांक बरें शेअर कराती.